मोठं मीठ जाऊन जमल्या आम्ही घरा देवाच्या उंडो वाईन रूपांतर करून पुरीन ख्रिस्ताच्या भक्तीवर मेळायल्या आम्ही जेवणा सोम्याच्या सोम्या जेजू दयेन कोट्या बांधान मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्धा बलिदान सर्गीचे पवित्रान दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता जीवन पोर वर्षा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ बाबा भयणीनो आणि सांपियोच्या सर्व भक्तिकांनो आमच्या पात्रोनो सांपाद्रे पियोको मान करणं आज आमी तिसऱ्या दिसाचे नोवेन करत आसतना आमच्या कुटुंबांत मागण्याचें जिवीत रुता करून देव आपोणी फुलोवन येवं दी म्हणून आमी मागून आसा. मागण्या विशांत पाद्रे पियोनो म्हणली उतरां अशीं आसात. मागणे एक बळादीक हातेर देवाच्या काळजांतें वेचें. आमी जेजू लागीं उलयचें ना केवल वंटांनी बगार काळजांनी आनी काळजांत हांव देवा लागीं उलोवंक आमी शिकया. आनी एकडे पाद्रे पियो अशें म्हणटा मागणें जावन आसा आत्म्याचें ऑक्सिजन. पाद्रे पियोची जिणी आमी पळयले तर ती जावन आसा असली मागण्याची जिणी. देखून पाद्रे पियोची देख आमी घेवया. ताचे बरी मागण्याचे व्यक्ती जावंक आमी प्रयत्न करता आसतना आमची सर्व कुटुंबां मोगाच्या न्हू पाद्रे पियोच्या पांयंतळा आमी ओपून दिवया. ताणें आदरली ती जिणी रीत, ताणें ताच्या कुटुंबांत जियेल्ली रीत, मागण्याक दिल्लें तें गुमान आमच्या कुटुंबांनी सडीत मागण्याक आमी गुमान दिवन आमची कुटुंबां पवित्र करूंक आमची कुटुंबां देवस्पणान भरलेलीं जावंक आनी ह्या मोरेफात आमच्याय कुटुंबांनी देव आपोणी फुलोवन येवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बर्दना वेळार आमी भक्तीपणी मागोवन घेवया. मोगाच्या न्हू जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी आमी मागण्याचें वातावरण दवरूंक सलवल्या. सोमसावरी संगतीक सडीत गुमान दिवन मागण्याचे व्यक्ती जावंक आमी सुकोवन पडल्या. देखून एकडे बोर मौन आमी रावया. आमी देवा लागचें बोगसाने मागया. आमची पातकां वळखून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची पदकां बोगूस आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमियाका कुतकर, सोमियाका कुतकर.
Krista kakurte Somia kakurte Somia kakurte प्रार्थव्याम सर्व पदवेदर आणि ससनाच्या देवा तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याचक सांपियोग तुझ्या पुताच्या पाशवाच्या गायनी नेटून ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय अशें ताच्या मिसावांद्वारी तुझ्या गणित मोगाची दया माया आमी आमकां उगडापी केली ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवान एकवटून रावू आणि संतोषान ताचे महिमे वांटले जावंक आमकां फावूक आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना सा पावलून तिमोतीक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भोव मोगाच्या पुता तूं ल्हान प्राय सुमून लेकून कोणूच तुजी बेपरवा करिना जावं तुज्या उतरांनी आनी बऱ्या गुणांनी माया मोगान विश्वासान आनी नितळ जिणयेन भावार्थ्यांक एक देख जा हांव येता पर्यंत पवित्र पुस्तक परगट वाचच्यान प्रसंग करच्यान आनी शिकोवन दिवच्यान तुजो वेळ करसी मालगड्यांनी एक जावन तुजेर आपले हात दवरले वेळी प्रवाद उतरां सरी तुका लाभल्या आत्मीक देण्याची अलक्षा करिनाका ह्या संगतीचो आठाव कर आनी तुज्या जिवनान त्यो कार्यरुपाक हाड तवळ तुजी प्रगती समेस्तांक कळीत जातली सदांच तिरासण सांबाळ तुजेर आनी तुजे शिकवणेचेर सत्रायेन दोळो दवर तशें केल्ले वरवीं तुकास आनी तुजी शिकवण आयकतल्यांक तूं बाचाव करूंक पावतलोय देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वे स्पोराची कृत्या श्रेष्ठानी वर्ती नीतीची आणि सताची कृत्या विश्वासीपणाची ताजी विधी नियमा ससनाच्या ससनाक ताणे ती टारयल्या सतानी ती परमाने ती मांडून हाडल्या सर्वे स्पोराची कृत्या श्रेष्ठानी वर्ती सर्वे स्पोरान आपले परचेक सुटका दिल्या आपले करार ससनाक ताणे तीर केला पवित्र आणि भयंकर ताचे नाव सर्वे स्पोराची कृत्या श्रेष्ठानी वर्ती सर्वे स्पोराचे बेबिरान जन्माये सोवाळ्यान ही बेबिरान दंजेतात ती सर्जाणी ताची स्तुती बाळता सर्वय काळी सर्वे स्पोराची कृत्या श्रेष्ठानी वर्ती सर्वे स्पोराची कृत्या श्रेष्ठानी वर्ती Alleluia, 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 Alleluia. Unia vorbi mat moniziena,
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या उपरांत सुमेस्त लागीं उलोवन जेजू म्हणालो कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस दिसान दीस उखोवन घेवूं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं जो कोण आपलो जीव वावोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता पूण जो कोण म्हज्या पासून आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगलो संवसार जडलो सुमण्या हातूंत तर ताका कितें फायदो जो कोण म्हाका जावन म्हज्या उतरांक जावन लसता ताका मनशा पुती आपल्या बापाचे आनी भाग्यवान दुताचे महिमेन येताना ताका लसतलो सतस हांव तुमकां सांगता हांगा हजर आसले थोडे जण देवाचे राज पळयल्ले करीस मरोन पावचे नात देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो आनी सांपियोच्या सर्व भक्तिकानो पवित्र सभेची चरित्राची पानां आमी उगडत आसतना थंयसर आमकां साबार सांत सांतिनेची चिनी आमकां उगडून धरता ह्या सर्व सांत सांतिनेची चिनी आमी पळयत आसतना थोड्यांच्या मतींत सवाल येवंक पुरो कोणें सांत जावयेत सांत सांतिन जावचें भाग केवल याजकांक वा धार्मिकांक मात्र तें सीमितगी एका खाजारी स्त्रीयेक एका खाजारी दादल्याक सांत वा सांतीन जावयेतगी एक मेट मुखार वेचें तर एका राज्याचो राय जावन आसल्याक सांत जावयेतगी असल्या सवालां आमच्या मतीन घुसतना मोग जनो एक राय सांत जाल्लें घडीत आमी पळयता आनी ताची परब आमी आचरण करता ऑगस्टाच्या 25 तारखेर आनी तो राय जावन आसा सान लुईस नोवो फ्रांसांत 1214 इसवेंत सान लुईस नोव्याचो जल्म जाता 11 वर्सां प्रायर आपल्या बापायच्या अकालीक मरणा वरवीं ताका राय जावचें पडटा आनी 20 वर्सां प्रायर मार्गरेट म्हणल्या एकल्या चलये लागीं तो लग्न जाता आपल्या लग्नाच्या जिवितांत ताका 10 भुरग्यांचे देणे देव फावो करता आसतना सान लुईस एक उत्तीम पती आनी बरो बापय जाल्लो म्हणटात चरित्र सांगता मोगचनो सान लुईसाची आवय सान लुईसाक आध्यात्मिकता कितें म्हूण शिकयल्लें मागण्याची जिणे म्हूण कितें शिकयल्लें आनी इसो फळ जावन सान लुईस राय आसलो तरी दिसाक 2 पावटी मिसाच्या बलिदानान तो भाग घेतालो अशे बराबर पवित्र सभेचे अधिकृत मागणे जे कितें याजक करतात वो राय जावन वचून करतालो आनी आपल्या परजेक कळीत नासल्या प्रमाणे
तो सदांच आपणाचें जिवीत मागण्यान तो करसितालो. अशें बराबर दुबळ्यांक कुमो करचें, निर्गतिकांक आदार दिवचो आनी जायत्यांक घरां बांदून दिवच्या मरेफात एक उत्तीम राय तो जाता आनी ताका ह्या जगाचो व्हडतो मोग ताका आसलो. मोगचो न्हू, असल्या व्यक्तीक एका रायाक पवित्र सभेंत सांताचें मान दिता आसतना पवित्र सभेची आमी सांदे जाल्ल्या हर एकल्याक ह्या सांतीपणाचें आपोवणें आसा म्हणटा आमकां पवित्र सभा. आमी हे वर्स कुटुंबाचें वर्स जावन आचरण करता आसतना आमची कुटुंबां पवित्र करूंक आमकां पापा फ्रांसीस आमकां आपयता. पापा जुवांव पॉल दुसरो आतां सांज जाला तो म्हणटा, आज आमकां भाग्यवंत जिणे मुखांत्र क्रिस्ताक साक्षी दिवची कुटुंबां गरज आसात. आमच्या कुटुंबां मरेफात आमी हर एकल्यानी आमच्या क्रिस्ताक आमी साक्षी दिवंक आसात आनी केन्ना आमी क्रिस्ताक साक्षी दिवची जिणे जियेता आमची कुटुंबां पवित्र जातात आनी ह्या मरेफात आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणें परजळोवंक साध्य जाता. मग अशें न्हू, आज आमी नियाळ करचो विशय आसा पाद्रे पियोचें मागणें कुटुंबांत देवाचें आपोवणें स्विकार करूंक आदार. आज आमी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणें फुलोवन येवं दी म्हूण मागता आसतना पाद्रे पियोची आमी देख घेता आनी आमची कुटुंबां पवित्र करून भाग्यवंतपणाच्या वाटेन चलोवन आनी आमच्या कुटुंबां निरंतर देवाचो प्रकाश परजळोवन आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणें फुलोवन दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी. आनी हें करूं मोगाचें न्हू, तुमचे मुखार 3 रितीच्यो वाटो हांव दवरूंक हांव आशेतां. आनी ह्यो 3 रितीच्यो वाटो जावन आसात आध्यात्मिकता, द स्पिरिच्युअलिटी. आमच्या कुटुंबांत आज कसल्या रितीची आध्यात्मिकता गरज आसा. पयली गरज आसा मागणें क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंबाची आध्यात्मिकता. मागणें म्हणटा आसतना आमकां उगडास येता मागणें म्हजे आनी देवा मदली साळावळ ह्या संबंध. कुटुंबांत मागणें मोगाचें न्हू, सदांच कुटुंबाक लागीं दवरता, एकवटी दवरता आनी सदांच कुटुंबांत मोग वळटा. एक बरोबर आमच्या आदल्या कुटुंबांनी आमी नदर गेली तर कुटुंबांत सकाळींचें सांजेचें मागणें आसलें आनी ह्या मागण्या मरेफात सदांच कुटुंब सांजे सांगाता मेळटले आनी ह्या मरेफात कुटुंबांत मोग वळटलो. हाचे बराबर जायती आमकां देव आपोवणें पळोवंक मेळटलें. जुवांव पॉल दुसरो कुटुंबा विशयांत अशें म्हणटा, कुटुंबा जिवितांत मागणें प्रमुख स्थान घेता. कुटुंबांत जावन कुटुंबा खातीर कुटुंबा संगी मागणें गरजेचें. इंग्लिशांत कुटुंबाच्या मागण्या विशयांत एक सांगणी आसा, अ फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर अ फॅमिली. कुटुंबांत मागणें एक कुटुंब बदलूंक शकता. जर आमची कुटुंबां आज आमी मागण्याची बोंदेरां करता, खंडीत जावन आमचे कुटुंबां पवित्र जातात आनी ह्या मरेफात आमच्या कुटुंबांत देव आपोवणें फुलोवंक साध्य जातात. आज आमी आमच्या पात्रोन पाद्रे पियोक मान करता आसतना पाद्रे पियोची जिणस आमकां उत्तीम मेल फंगत. पाद्रे पियोचे कुटुंबांत आमकां उत्तीम मेल फंगत. आमच्या कुटुंबांनी मागण्याची आध्यात्मिकता वाडोवंक चरित्र आमकां सांगता पाद्रे पियोची आवय बापूय देवूंत मनशां. कुटुंबांत निरंतर मागणें आसलें, सदांच ती मिसाक वेतली, मात्र न्ही भुरग्यांक तीच मागण्याचें साळावळ ताणें दिल्ली आनी एका तराचें कुटुंबांत मागण्याची आध्यात्मिकता आसली. आनी पाद्रे पियोच्या आवय बापायक वडिलांक पाद्रे पियोक इस्कॉलाक धाडूंक असाध्य जाल्लें आनी केन्ना पाद्रे पियो आपणाक एक प्राद जायचे, ह्या जग जायचे म्हूण आपल्या वडिलांक आशा व्यक्त करता आसतना तिची वडिलां वेतात आनी कापुचीन प्राद लागीं आपणाच्या भुरग्याक सेमिनरींत घेयचे म्हूण विचारता आसतना शिकपाची गरज आसा म्हूण समजतना ती
भुरग्याक प्रायवेट ट्युशन दिवच्या टिचरीक नेमा करतात आनी केन्ना तिका दिवंक सांबाळना पयशे नान बगता आसतना तसो बापूय परगांवां वचून वावर करूंक मुखार जाता आनी ह्या बरयतात मोगाचेनो पाद्रे पियोच्या कुटुंबाची चिनी आवलो करता आसतना एका कुशीन कुटुंबांत मागण्याचें वातावरण पळोवंक मेळटा आसतना आनी एक दिशेन कुटुंबांत देवपणे उलोवन येता आसतना थंयसर देवपण्याक फाटिंबो आमकां पळोवंक मेळटा तर मोगाचेनो जर आमच्या कुटुंबांतले म्हजो पूत जर म्हज्या कुटुंबांतले एकलें तूं धार्मीक भाव भयणी याजक जावन खुशी व्हरता तर आमी आमच्या कुटुंबांनी थंयच मागण्याचें वातावरण आमी रुपीत करूंक प्रयत्न करया दुसऱ्यान आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडची आध्यात्मिकता गरज आसा पवित्र पुस्तक आमकां एक वर्तें भावार्थाचें दिरवें जर आमच्या कुटुंबांत सदांच देवाचें उतर आमी वाचता ताचो नियाळ आमी करता वैयक्तीक अभ्यास आमी करता खंडीत जावन आमचें कुटुंब तें पवित्र जाता आनी कुटुंबांत गूंड भावार्थ उदेता किर्तन 119 वोळ 105 अशें म्हणटा देवाचें उतर दिवो म्हज्या वाटेक आनी उसवाड म्हज्या जिणयेक मोगाचेनो थंयच देवाचें उतर आमच्या काळजांनी बरोवन दी कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वोळ 16 अशें सांगता देवाचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड मापान बरोवन आसूं एक सवाल विचारलें तर आमच्या कुटुंबांनी देवाचें उतर वाचूंक कोण प्रेरण दिता आज आमच्या भुरग्यांनी देवाच्या उतराच्या मोगान बरयचें तर हाका प्रेरण कोण मोगाचेनो हाका प्रेरण आमीच वडिलां जर आमी देवाचें उतर वाचता तर आमची भुरगीं वाचतलीं एक दीस थॉमस आल्वा एडिसन ताका म्हणटा द फादर ऑफ ऑल इन्वेन्शन्स हो थॉमस आल्वा एडिसन रेगुलर पैन करनासलो आनी रेगुलर पैन करता आसतना तो बायबल वाचूंक आराम करता आनी हें पळयल्लें ताचे सांगाती पैनारी ताची खेळकुळां करतात आनी तांचे मदें आशिल्लो एक सायंटिस्ट ताका म्हणटा तूं बायबल वाचताय बायबलाच्या विशीं आनी देवाच्या रचने विशीं तो सवाल करता पूण मोगाचेनो केन्ना त्या सायंटिस्टाक कळीत जाता आपूण उलयता तो मनीस थॉमस आल्वा एडिसन ताका लस बगता जर आमी आमच्या भुरग्यांक एक एग्जाम्पल दवरता उदाहरण दवरता बायबल वाचचें तर आमच्या कुटुंबांत भुरगीं थंयच अनुसरण करतलीं तिसऱ्यान मोगाचेनो आमच्या कुटुंबांत क्रिस्तांव शिक्षण भरलेली आध्यात्मिकता गरज आसा पवित्र सभा म्हणटा आवय बापूय जावन आसात पवित्र शिक्षणाची पयली शिक्षकां पवित्र दिता आसतना आमकां उडास आसा आमी इगर्जेच्या दरवटेकर रावता आसतना याजक आमकां विचारता तुमच्या भुरग्यांक तुमी पवित्र दिवंक आशेतात वय म्हूण जाप दिल्यार म्हणटा तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र दिता तर तुमची जबाबदारी ही भुरग्याक पवित्र भावार्थांत वाडोवंक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत शिकूंक तुमी तयार आसात की इस जबाबदारी हर एका भावार्थ्याक हर एका वडिलाक पवित्रना वेळार मेळटा लुमेन जेन्शियम भावार्थ संवसाराचो उसवाड अध्याय 15 अशें सांगता आवय बापूय भुरग्यांक भावार्थी शिक्षणाचे पयले दिवे देखून आमी आवय बापूयनी वडिलांनी आमच्या भुरग्यांक तेंच क्रिस्तांव शिक्षण दिवची हातेर आमी जावंक जाय मग अशें न्हू परिस्थिती बदलल्या कोरोना आयलें लॉकडावन जालें आनी विकेंड कर्फ्यू जालें आनी कोणाक चड लॉस जालें मग अशें न्हू आमच्या आध्यात्मिकतेक चडीत मापान मार बसला ताच्या की व्हड मापान आमच्या भुरग्यांच्या आध्यात्मिकतेक व्हड मार बसला ह्या लॉकडावना वेळार ह्या पिडे वेळार
आमी आमच्या वडिलांनी कितल्या मापान आमच्या भुरग्यांक थिस आध्यात्मिकता भक्तीपण मिसाच्या बलिदानात भाग घेवनचे आमी शिकयलें. भावार्थाचें शिक्षण दिवंक आमी कितले आमी मुखार सरल्या. आज परिस्थिती इतली बरी जावन येता आनी आमी आज आमच्या भुरग्यांक मॉलाक व्हरूंक बिचाक व्हरूंक इतर आमच्या कुटुंबाच्या फंक्शनां व्हरूंक आमी फाटीं सरना, पूण आमी आमच्या भुरग्यांक इगर्जेक हाडूंक फाटीं सरता. आनी ह्या मोरीफात आमच्या भुरग्यांची आध्यात्मिकता आमी तांचे तावन कान उडोवन आसा. देखून आज देव आपोवण्या बसून मागता आसतना आमच्या भुरग्यां दिवशी सडीत गुमान आमी दिवया. कुटुंबाक आमी सडीत गुमान दिवया. कुटुंबांत मागणें देवाचें उतर क्रिस्तांव शिक्षण हाचे बराबर कुटुंबांत निरंतर आमी मोगान जियोंक, मायपासान जियोंक, वडिलांनी मेलफंत जावंक, एकामेकाक वेळ दिवंक, कुटुंबांत कितें गरज आसा, खाजरी जिवितांत कितें गरज आसा, सर्व संगतीक आमी गुमान दिवया आनी आमची कुटुंबां आमी पवित्र करया. कुटुंबाचें वरस आमी आचरण करता आसतना ह्यो सर्व संगती आमी मोतीक दवरता आसतना आमी आचरण करचें. पाद्रे पियोचें फेस्त प्रत्येक जण आमचो पात्रोन पाद्रे पियो आमकां आदार दिवं दी. आमी निरंतर देवाच्या मोगान भरलेली, मागण्याच्या स्पिरितान भरलेली व्यक्ती जावन कुटुंब पवित्र करूंक निरंतर आमी प्रयत्न करया. आमेन. उबी रावया. देव आमचे मागणे आयकता. आज आमी आमच्या कुटुंबा बसून मागता आसतना, देवा पोण्या बसून मागता आसतना आमच्या कुटुंबा बसून कुटुंबाच्या सहसंग्या बसून आमची मागणी उबारून दिवया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आमचे वांटे जाल्ली पवित्र सभा तुज्या पुता जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या हाताखाल बांदून हाडूंक, आमच्या पापसाहेब सांगता वावुरच्या सर धार्मीक फुडाऱ्यांक तशें भावार्थी लोकांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तुज्या शेतांत वावरूंक पवित्र आत्म्यान प्रेरीत जाल्ले वावराडी धाड आनी आमची पवित्र सभा बळवान कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, सर रायांनी, मुखेल्यांनी, अधिकाऱ्यांनी आनी फुडाऱ्यांनी तांच्या आपोण्याक सरी जावन तांची जबाबदारी निस्वार्थीपणी देवबिरांतीन करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. कळवळ्या बापा, देव आपोण्याक पाळो दिवन कुटुंब आनी आपणाक त्याग करन तुज्या राजा खातीर निस्वार्थीपणी वावुरच्या सर रिलिजियसांक प्रत्येक तरान मागता. आमच्या कापुचीन प्राद भावांक तांची मिसांव आनी योजना फळाबरीत कर. तांचें एकसुरपण, कश्ट, पिडा, कुटुंबाचो हुस्को हें सर फुड करन जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. पिकावळेच्या धनिया तुज्या आपोण्याक पाळो दिवंक युवजणांक धैर्यान भर. उंचल्या संगतीक तांचें काळीज उक्तें कर. बऱ्या कुटुंबांतलीं फळां जावन तांच्या उतरांनी आनी बऱ्या गुणांनी माया मोगान आनी नितळ जिणेद्वारे भावार्थ्यांक एक देख जावन पवित्र आत्म्यान प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, एवकारिस्तईक मेजा बवरी तुज्या जेवणांत भागीदार जावन आसच्या आमी तुजी भुरगीं आमचे आपोवणे समजून घेवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक लजे नासता, भिये नासता आनी दाक्षे नासता धैर्यान क्रिस्ताक प्रगट करूंक पवित्र आत्म्याचे प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एक डिबोर मौन आमी रावया. आमच्या सर्व खासगी गरजां बसून तुमी मागया. कितें इरादे आमी घेवन ह्या पवित्र थळार आमी आसा. देव आमची मागणी आयकून दी.
सर्गींच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां आमच्या कुटुंबांत सदांच पवित्रपण आदारूंक आपयत आसतना मागण्याच्या जिविताक चडीत कुमान दिवंक आनी ह्या मरिफात आमच्या कुटुंबांनी देवापोणी फुलोवन येवचें तूं कर. हे मागण्या आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नवी. अर्पुच्या तुका हाडून आयल्या, घुमलो आमी वायन बापा सर्गीच्या. स्वीकार कर पवित्र ज्ञान धाडून, बदलून दी रक्तान क्रिस्ताच्या. किरकोळ काळजा मोडा, ओपून दिता मोगा. आमची ल्हान व्हड कामां श्रीफळ कर म्हूण मागता. अर्पुच्या तुका हाडून आयल्या, घुमलो आमी वायन बापा सर्गीच्या. स्वीकार कर पवित्र ज्ञान धाडून, बदलून दी रक्तान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदविदा देवपाक मानतात आसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेत्याच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा आमच्या देवा, तुज्या सेवका सांपियो उडास काडून आमी दाना तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावूं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या संता भक्ता सवे तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याची नाम तुज्या दिन्यासो मुकुट. तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारी तूं आमकां आदार दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कुरपेचे मजतीन आमकां तुज्या भाव भयणी एकवटायताय. अशें तुज्या भक्ता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावं ताचे महिमे वांटो आमकां मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगा निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय.
बापा करोस तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाचे जरम तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणे पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेचादी ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त खेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासूत समर्पूची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त खेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी खर्राचें रगत पतकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसूत आनी समेस्त मनशां बसूत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात Bavarta so good purgatorium. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या चडवंडारा आमची चडवण जय क्रिस्ता जय जय बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूडान रगत सिमतल्या आमा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या ब्रिटमेचेर विस्तारलेच्या पवित्र सभेचो वगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पूण जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकुवार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान जुजे ती सोपती भाग्यवान धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मांडवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदभेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन आमी मागोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां गाळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय राजोडकी पदव्यानी महिमा तुजी सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचे दीस घाल
आणि तुझे कुशे परमदिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ तुझी येताय आणि रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जीवनाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागीम. तुझे देवचे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू ये तू मोजे थंय सदां राव तू मोजे थंय दैवीक कृपेन भर तूं म्हाका. मास तुजे कितले स्वादी रगते बोवा मोरी आत्मीक घटाय सदां दिवचे. रे सोम्या हांव सेवका तुका मासारता सदा वसाय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका. रेता सोम्या हांव सेवका तुका मासारता सदा वसाय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका. ताची वाल आनी हांव ताचो फांटो चिरकोल रावोंक शिकय म्हाका. जो तुजे थंय जियेता ताचे थंय तूं जियेताय सुबों फळ सदां दिवंक सोदता. अद्रेता सोम्या हांव सेवका तुका मासारता सदा वसाय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका. अद्रेता सोम्या हांव सेवका तुका मासारता सदा वसाय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका. प्रार्थुम्या. देवा आमच्या बापा सासणीक जिविताच्या कारणान तुवें आमकां दोशी केल्यां सांपियोची आदर्श आमी घेवन आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवं आनी आमच्या भावा भयणीच्या सेवेन जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद करून वसुनेयान ख्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार गुलाब जाम जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदा. मोगाच्यानो आज नोवेनाचो तिसरो दीस. नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसा हांगासर येवन प्रधान याजक जावन मीस पेटयल्ले मानदीक बाप रुपेश तावरो सहायक विगार बोंदेल आयच्या सर्मावा वेळार कुटुंबाचें आध्यात्मीकपण वा आध्यात्मिकता सडाचे दर कुटुंबांत मागणें भोव गरजेचें. सांगातास देव आपोवणें आमच्या कुटुंबांत आसूंक तें मागणें गरजेचें म्हणून सांगून एक संदेश ताणें दिला. ह्या खातीर ताका आमी कापुचीन फ्राद तुमच्या संगाता मेळोवन देव बरें करूं म्हणटा हांव. कापुचीन मान्ना भुकेल्ल्यां खातीर खाण ही वरवीं आज हांगासर थोड्यांनी काणीक जावन हाडल्या. तुमकां देव बरें करूं म्हणटाना मुखल्या दिसांनी तुमी ही काणीक हाडूंक जाय. भुकेल्ल्यां खातीर दुबळ्यां खातीर ही आमची विनंती जावन आसा. Magibon Padre Pio Baba प्रकाश बरी ख्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बाबा सज्जाक आमी देखीन तुज्या आशिसीचे ते दुर्बळ वाटेन विदेपणाचो पर्वत सोडलोय. फ्रांसिस्का स्पिरिता जियेम सदा उर्साचो गुरो सोडलोय. भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरीत ख्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बाबा सज्जाक आमी देखीन तुज्या ख्रिस्ताचे कर्स्ते कुडी व्हांवून देवाची वळख दिली. मागण्यांत प्राजितान जेजूक वेगून शांतीचे हातीक जालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरीत ख्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बाबा सज्जाक आमी देखीन तुज्या. Sampioma बसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर देवा तुवें कापुचीन आसाक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्ट आनी एक विशिश्ट तरान वांटली जावचें वर्थें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें आमी अत्रेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी त्या जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ये भोव पवित्र देवा तुज्या सोरोमीत मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडटा तुका आराधन करता. ज्या सेवका भाग्यवान पाद्रे पियोचेर आमी दवरली भक्त ताचे विनवण सुहादर आनी आमचे मागणे तुजे सोरपदवेदार महिमेक समर्पिता. नोवेनाचो तिसरो दीस पांचांको 9 सांगात आमी मागया. ये बो मोगाळ सांत पाद्रे पियो तुवें तुजी जिणी देवाच्या पवित्र याजकपणाच्या मिसावाक समर्पण केली. भोव भाग्यवंत आमकां मरेच्या विनवण्या मरिपात
तुवें तुकाच जेजूक समर्पण दिलय आम्हा समेस्तांची आवय आनी सगळींचे राणये भगवंतांकार मरयेच्या संगीत मेळोन तूं ही मागणी तिच्या आनी आमच्या समिया जेजूचे सदैवचेर पावय मोकाचनो अस प्रत्येक रितीन मागया देव आपोवण्या पासत कशें सामुएलान भुरगो आसतना देवाच्या आपोवण्याक काल्तिमान घाली तशेंच देवान ताका प्रवा दिसान अभिशेक केलो गी त्याच प्रकार जर आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत देव आपोवणी फुलतना ताका भरपूर रितीन सपोर्ट करूंक उमेदीन भरूंक आमकां हांव बापायक प्रेरण दी म्हण आमी मागया तशेंच मागया आमी आमच्या भुरग्यां खातीर तांच्या युवा प्रायेक मेळ तेंकतना तांच्या आपोवणें समजून घेवचें अंतस्करण तांकां दिवचे खातीर मागया मागीर आमी आमच्या युवासाना खातीर बरे मुखेली बरे फुडारी जावंक तांकां प्रेरण लाबून दी म्हण मागया जशें मोरये मायेचें आपोवणें आमचें आनी देवाच्या आमच्या सुडवंदराच्या आवय जावंक पावलें तशेंच आमच्या आपोवणे कंडिसावणी आमच्या समाजेक आमच्या कुटुंबाक आमच्या पवित्र सभेक एक भरपूर रितीन कुमकेचें जावन दी म्हण मागया मोकाचें न्हू प्रत्येक जावन मागया देवाच्या आपोवण्याक पाळ्यो दिवन ताच्या शेतांत वावरूंक आयिल्ल्या सर धार्मीक तशें लायक आनी पवित्र आनी समर्पणाची जिणेची जी तांकां कुरपा मेळोवन दी तशेंच मागया आमी प्रत्येक जावन क्रिस्ती धर्माच्या विरोध ह्या आमच्या देवाची निंदा प्रचार करतल्यांनी देवाच्या पाटलावदाऱ्यांक दग दितल्यांनी तांच्या क्रोधांत देवाची महिमा आनी दया वळखून देवाचे आपोवणे स्विकार करूंक एक पवित्र मासाचें काळीज तांचे भितर रसून दी म्हण आमी मागया अशें सगळो संवसार सगळें आमचें परिसर सगळें आमचें कुटुंब आमचें घराणें आमची पिरकस आमची पवित्र सभा देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन खरें साक्षीदार जावन दी म्हण आमी मागया मागया आमी मोगाळ भावन आनी भयणीनो सभार भक्तीखानी तांच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक सांगलां तेका साना भक्तीखानी थायरॉयड सिस्ट गूण जावचे खातीर दोगां जाणां भक्तीखानी अलर्जी आनी शेळ गूण जावचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाच्या कुटुंबान सभार सावन पिड्येन कोश्टून आसात तांचे सर पिडाशिडा पाद्रे पेवच्या मुखांत्र जेजू कडेन विनवणी करून ती तांची पिडा गूण जावचे खातीर आमी मागया प्रत्येक जावन तेगा जाणांची उसमोड शेळ कोंकली गूण जावचे खातीर तशेंच 5 जाणांक भुरग्यांचें देणें फावो जावचे खातीर तशेंच 2 जाणांची गॅस्ट्रीक एसिडिटी गूण जावचे खातीर आमी मागया आमी आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर समस्यां खातीर अशांती असमाधान बेचाराय खंत निराशपण बाबा मदें भाव भयणी मदें पती पत्नी मदें माय सुना मदें आसचें तें जगणें आसता मनस्ताप निवारण दी म्हण आमी मागया आमी प्रत्येक जावन पाद्री पेवच्या भक्तीन हांगा जमलेल्या आमी हर एकल्या खातीर कितली भक्त आमी जेजू वयर दवरतावंगी कितले भक्तीन आमी जेजू कडेन मागतावंगी तीच भक्त आमच्या जिवितांत रुता जावन दी कितले भक्तीपणी आमी आमच्या इगर्जींत ह्या चापुलांत आमी भक्तीपणी मागतावंगी तेंच भक्तीपण तेंच मोगाळ काळीज आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांत दी आमचें तें आसून दी म्हण आमी मागया आमी प्रत्येक जावन आमच्या वैयक्तीक तेसावां खातीर वैयक्तीक गरजे खातीर सबार जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तांचो उडास आमी काडया सर आमची मागणी आमची प्रार्थना पाद्री पियो मुखांत्र ताच्या गायल्ल्या त्या हातांच्या
कुडीच्या हर एका घाणच्या मुखांतर जिसूक आमी समर्पण दिवया. मुखार म्हणया, मोरी आमचे माये संगती आमी मागले ते आमकां मेळोंक कुमो कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुम तुझे संगत आश्रय तर तुस देवन सदैव फॉल जगशन जिसू भगवती मरिया देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याचे जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा आमेन. स्वर पदवेदार देव आपले पवित्र कुचे खाल तुमची मागणी स्वीकार करू आणि आपले भोव पवित्र महिमे पासत तुमचे अत्रेक तुमकां फावो करूं. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. भगवंत पाद्रे पियो आम्हा पासून विनंती कर सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो बापाय कलतो सावंची येयल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो कश्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो प्राण सासरीच्या पाटलावदारा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो सोम्याच्या पाशवांच्या गायांनी नटलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो खरिस्ते भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो कुमसारच्या सक्रमेंता मुखांत बापाची काकुळ दाखयलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो मागण्यान तिरसन सांबाळल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो जे संदीपणान कलतो जाल्ल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो सोर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो आत्म्याच्या बचाव खातीर वावुरलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो घरच्या दक्षिण पावच्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरवशा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो आमा सोमेस्तांच्या आदारा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो आमा बसोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही पोहोचवचे खातीर प्रार्थया ये देवाच्या सेवका सांपियोक समर्पिंచిన एकापोने देवन विविध कृपे देण्याने भरलय आणि भगवंत फ्रांसिसाच्या शतांत क्रिस्ताच्या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्या आणि पुण्या वरवीं आमी आमकां पावसल्या बेसांती रासोनेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्या आनी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसू सर्वेस्पोर आमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमची दया करूं सर्वेस्पोर तुमी सांपियोचे दवरली भक्त मंदरून घेवन तुमची मागणी फळादीक करूं आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद करूं मोगाळ सदा पियो बापा मोज्या सोम्यान म्हाका दिल्या उपकार तुजो हांव आठयता मजते तुज्या पाटिका आयिल्ल्या काळजाच्या तूं वयता दुर्बोळ्या भावनांच्या मोठायचा प्रकाशाच्या येसांद्रा नामान तुका प्रियो बापा गायिल्ल्या काळजाच्या तूं वयता दुर्बोळ्या भावनांच्या मोठायचा प्रकाशाच्या येसांद्रा
बागेवन पाद्रे पियो बाप्पा आम्हा बसवत विनंती कर बागेवन कुर्साचे कुर्वे देवांका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन